भवस्वरूपाणि उदिराणि अन्यनशेया दृष्टि सुखसंहिता प्रजामानोरि कोरि भवानं मेघवादो प्रपुरनाथा हांव श्याम प्रभुदेसाय नवदुर्गा देवस्थान बोरी हाजो अध्यक्ष आसा आनी बाकीची आमची कमिटी आसा सेक्रेटरी आसा आमी आयज मुद्दाम हांगासर तुमकां मुलाखत दिवपाक म्हळ्यार आमी अमासेक एक म्हणजे आसा अमासेक जे दीपलक्ष्मी महापूजन म्हणजे करतात ते गेल्ल्या श्रावण म्हयन्या पासून चालू केल्लें ताचें कारण अशें जालें की म्हाका 1740 1745 अशे पर्यंत आमचे कडेन बूक आसात पयलीं जे बरयले आसात तातूंत भितर दीपदानाचे बद्दल बरयलें आशिल्लें म्हणजे अमासेक दीपदान करताले पयलीं लोक आनी आमचें तळें थंय आसा मुखार तळें आसा जाल्यार ते तळ्याक पयलीं ते दीपदान करताले म्हणटकीर आतां सद्याक अंदू काय तळें आमचे बाल्यनाकांडाचें काम चालू आसा तातूंत आमचो सांगवड म्हणजे नौका विहार बी जाता आनी फुडल्या वर्सांच्यान आमचें अशें आसा की मागीर ते श्रावण म्हयन्या हांगासर जेन्ना दीपपूजन करतलें भाग्यलक्ष्मी दीप दुर्गा पूजन अशें म्हणजे आमी चालू केल्लें आसा ताका एक नांव दिल्लें आसा ते थंय दीपदान करून जशें गंगेक आमचे ते हातूंत भितर दोण्यानी थंय दीप सोडटात लाखो दीप सोडटात आपले पुर्वजां सोडटात आपले लक्ष्मीक आपले मैत्रीण सोडटात वता जी कारणां आसात दीपाक खूब म्हत्व आसा आनी अमावशे तर दीप पेटोवपाक खूब म्हत्व आसा ते म्हत्वाक आमी पळोवन आनी तें वाचून थंयच्यान आमची एक संकल्प सुचली आनी आमचे सगळे कमिटी मेंबर्स आमचे देवारी आसात पुजक आसा अर्चक आसात हांगा सगळे आमचे महाजनाक आमचे देवी कुळावी आसात सगळे भक्तां
ताजे पासून शुभ परिणाम मेळचे म्हणून आमी अमावाशेचे दिपक पुजन सुरू केल्लें आसा आनी ताजे बरे परिणाम बरो लोकांचो सहभाग आनी लोकांक बरें दिसता आमचे लोक म्हणटा आमकां तें कंटिन्यू करचे म्हणून अशें आमकां ताजे लोकांक सांगिल्लें आसा धन्यवाद. हांव डॉक्टर शिरीश बोरकार बोरये गांवचो रहिवाशी म्हजें घर तळ्याच्या पलतडीन आसा आनी ल्हानपणा सावन ह्या देवळाक आनी देवीचेर म्हाका खूब श्रद्धा आसा. नवदुर्गा देवी ही बोरये गांवची प्रमुख देवता आनी सगळ्याचे श्रद्धास्थान आसा. बोरयेच्या लोकांचे तशें वेगवेगळे हांवें पळयलां ल्हानपणा सावन की बाणावलेच्यान लोक येतात, सर्वधर्मीय येतात, फक्त गोंयचेच न्हय बोरयेचेच न्हय आनी वेगवेगळी हांगा अनुश्ठानां जायत आसतात. ह्या कमिटीन तांचे पयलींचे पेपर जेन्ना ह्या देवस्थाना बद्दल पळयले तांचे लक्षांत आयलें की पयलीं हांगा दिपोत्सव जातालो आनी तो तळ्या कडेन जातालो अशें तांचे लक्षांत आयलें आनी कमिटीन एक वर्स पयलीं जवळ जवळ ठरयलें की आमी हो दिपोत्सव हांगा कंटिन्यू करचो आनी एक श्रद्धेन सगळे गांवचे लोक हांगा दर अमावाशेक आतां दिपोत्सव साजरो करता आनी ताजो आनंदय घेता आनी ताजे देवीचे बद्दल तांची जी श्रद्धा आसा ती वाडोवन घेतात आनी अशीच ही देवीची कृपा सगळ्यांचेर रावतली अशी म्हजी इच्छा आसा आनी गांवाची आमची गोंयची तशेंच देशाची भरभराट जावची आनी हो दीप जो आसा सगळ्या भारताक असो प्रज्वलीत करचो अशी देवा कडेन मागणी करता.